भगवान ख्रिस्ताच्या कृपेने आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सकाळीची भेटवणी येजेजीच्या देवी काळजा आयच्या दिवसाची सर म्हजी मागणी कामांनी कश्ट आमच्या पथकांच्या परिकपणापासत आणि अवतारीच्या बोपळी सक्रामेंतान तुवें तुका आसकळा नासतना भेटोवच्या समेस्त इराद्यापासत भगवंत आमकां मरयेच्या कथावेन काळजा मरिपात हांव तुका भेटयता. प्रत्येक जण मग्नाच्या पोसालाच्या इराद्यापासत आणि पापसाहेबान या म्हयन्यात दाखोवन दिल्या इराद्यापासत हे सर हांव तुका भेटयता. सर तुजे पासत येजेजीच्या बोपवीत काळजा येजेजीच्या देव काळजा तुजे राज्य आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्याक आनी बऱ्या करण्याक मेळची सर शिक्षा माफी जोडूंक हांव खुशी व्हरता. सोम्या जेजू तुज्या भोवदैवी काळजाच्या ससायन राख आमच्या भोवभगियन पापसाहेबाक जावं ताका उजवाड गटाय आनी बुजावण. म्हजे देवा म्हजे सैबा हांव तुज्या पांयां पडटा हांव तुका अर्गां दिता अंतस्करणी नमस्कार करता और तुजो उपकार मानता कित्याक तुवें म्हाका रचलो म्हूण निश्क्रिस्तांव केलोय म्हूण आज पर्या सांबाळ्ळय म्हूण जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सैबा. म्हजो आत्मा म्हजी कूड तुज्या हातान दिता. म्हजी चिन्नां म्हजे शब्द म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी कर्म तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मना म्हज्या पथकांच्या परिपणाक म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पिण्या पासत बक्षी म्हजी समेज पथकां म्हज्या पथकाची काकूत कर. देवा पवित्र आत्म्या दिसैबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पथकांत हांवें पडना जावच्या तुजे उपदेश सांबाळून म्हजे कायदे पाळो म्हज्या पथकाची काकूत कर म्हाका पथका बक्षी. प्रवर्ताचें विधान सरस्परा देवा तूं एकच देव आनी एका देवा थंय एक जण म्हूण हांव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा म्हूण हांव तिरसत मानता. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पथकां खातीर मेलो आनी जिवांचे आनी मदल्यांचे मनशे बी करूं येतलो म्हूण हांव सत मानता. ही सतां आनी कतोली पळय सभा शिकयता ती सर सतां हांव सत मानता आनी उसारता. कित्याक तूं सस्नीक सतांनी जमलाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यान तूं फटयनाय वा फटोवन पडनाय. ह्या बाबतींत जिवंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. भरोशेचें विधान सरस्परा देवा तुजे कृपेन सर म्हज्या पथकांचें बक्षणें आनी अजिनिये उपरांत सस्नीक सूख जोडटलो म्हूण हांव बरवसता. कित्याक तूं सर पदवेदार विश्वासीदार आनी काकूळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या भरोशान ते जिवंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. मोगाचें विधान सरस्परा देवा सर वस्तू प्राव सोड हांव तुजो मोग करता आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करता. कित्याक तूं व्हरतो परिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगांक जिवंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. दुखीचें विधान म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पथकांची हांव दूख धरता आनी ती कांटाळटा. कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण सोड करून तुज्या भोव बऱ्या आनी सर वस्तू प्राव सोड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुजे कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातळ करिना म्हूण आनी पथकांचे समय सुकयतलो म्हूण ती निचोव करता. आमेन. सोम्याच्या बडवान मरिये बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र मेरी गर्भेश जाली. नमामरी कृपे मुरले तुजे संगता स्त्री आमच्या तूं सद्या सदी पाव तुजे कुशी जिजो भगवान मरिये देवाचमे मोप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे घडीर. आमेन. आपले सोम्याची साकन तुज्या शब्द प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमामरी कृपे मुरले तुजे संगता स्त्री आमच्या तूं सद्या सदी पाव तुजे कुशी जिजो भगवंती मरिये देवाचमे मोप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे घडीर. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो. नमामरी कृपे मुरले तुजे संगता स्त्री आमच्या तूं सद्या सदी पाव तुजे कुशी जिजो भगवंती मरिये देवाचमे मोपासो विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे घडीर. आमेन. भगवंती देवाचमे मोपासो विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थया येसुम्या बडवान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणून जाल्या. ताच्या कश्ट आनी खुर्साच्या जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजे कृपा आमच्या अंतस्करणी वतमा आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिपात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन.
देव गेल्या बडवा म्हजे रत्ना सर्गीची दयान म्हाका दिला तुजे तबेन म्हजी मातूच वडाय म्हाका राज सांबाळ चलय आमेन. सुषमा विषय दी तांकां येसुया आनी निरंतर प्रकाश तांचे फांकून दी समाधानाचे विषय दिवन दीत आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टातल्या भाव भयणी खातीर मागणे. सर पदवीदारांनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सरस्नांत तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेचे जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीन सनान कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडीचें जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जगती नेटां काडीचे तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. संतोषान मंदिरान जमल्या बलिदान भक्तीन भेटयता. विचित्र तुजी नियळता एकवटान जियेवंक आशेता. तुवें मोगान आमकां रचलाय क्रिस्ता मुखान तारण दिला. पवित्र आत्म्याक आमचेर धाडलाय तुजी भुरगीं आमकां केल्या. संतोषान मंदिरां जमल्या बलिदान भक्तीन भेटयता. विचित्र तुजी नियळता एकवटान जियेवंक आशेता. आमी भेटोवच्या मिसाक थेसावा सोडवणदाराक अर्गां जावन ब्रायन डी एंटोनियस सलीम डिकोला सांत आंतोनीक अर्गां मिसांग डेल्सी डी सिल्वानी कुटुंबाच्यांनी तशेंच देवादीन एंटोनी लुसी डिसोजा फेलिक्स साल्डाना आनी बेनेडिक्टा कॉन्सेसोवा हांच्या आत्म्या खातीर. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचे भाव भयणीनो ह्या पवित्र बलिदानांत आमी पवित्र फुडें वांटले जावच्याक आमची पदकां आमी वळखून घेवया. आमच्या पदकांची दूख धरून सांगात आमी म्हणया. हांव पदकी सर्वोदय देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो अनुसरून सांगता. मनान चिंतून आनी तनान अनुसरून वायट आचरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदां संकवार म्हजी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर.
सोमिया काकुळकर, सोमिया काकुळकर. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, बरें ते सगळें तुझे स्थान उपजाता. तुझ्या मनासारखे आम्ही चिंतूंक जाय ते तुमचं आमच्या मतीन घाल आणि तशेंच करूंक आमकां आदार दे. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सुमयान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सोसनाच्या सोसना. आमेन. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतल्या वाचप. थोड्या काळा उपरांत न्हंयतलें उदक सुकलें कित्याक पृथ्वीर पावस पडोंक नासलो. तेन्ना सर्वेस्परान एलियाक म्हळें, उठ आनी सिदोनाच्या जारेफाताक वचू आनी थंय राव. हांवें थंयच्या एका विधवेक तुका जेवण दिवंक सांगलां. तो भायर सरलो आनी जारेफाताक गेलो. तो शहराच्या दारवट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय जळोव जमा करताली. ताणें तिका म्हळें, एका ल्हान आयदानान म्हाका पियोंक इल्लें उदक हाडून दी. ती तें हाडूंक वेता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पूण तिणें जाप दिली, सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवन देवाच्या नांवान हांव तुका सांगतां, म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना. मडकेन मूठभर पीठ आनी बरणेंत इल्लें तेल मात्र आसा. हांव हांगा 2 लांकडां कुडके विंसूंक आयल्या. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. आमी तें खातयल्याव आनी उपरांत मरतल्याव. एलियान तिका म्हळें, भियेनाका, घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बकरी भाजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, सर्वेस्पर पृथ्वीर परत पावस धाडटलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बरणी सुकोवन वेचची ना. ती गेली आनी तिणें एलियान सांगलेल्या प्रमाणे केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें. सर्वेस्परान एलिया उद्देशी सांगल्या प्रमाणे पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. हांव तुका उलो मारतना म्हाका जाप दी. म्हज्या नितीवन देवा, कश्टान वरांतलो म्हाका निवारतल्या म्हजी काकुळट कर. म्हजे मागणी आयकून घे. केदोळ पर्यंत मानेस्तानो तुमची काळजां धरून करशात. सकळ उतरांचो लेप गाण फटी प्रचार करशात. तुज्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर फांकय सर्वेस्परा. आपल्या विश्वासान सर्वेस्पर विचित्र दया दाखयता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका कान दिता. ताका भियोन चला, पाता करता तें सांडा. रातीचें समाधान तुमची काळजां सोदा आनी नियाळ करा. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. जायती म्हणटात, कोण आमकां बरे दीस फावो करीत. पूण तूं तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. गोवांची कोठारां आनी दाकांची दोणां हेरांगर भरलेल्यो आसात. पूण तांचे व्हड व्हड संतोश तुवें भरला म्हज्या काळजांत. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय जय. तुमचो उजवाड दिवटणे परी मनशा मुखार परजळलो. ते तुमच्यो बऱ्यो करणो पळो आनी सर्गीच्या तुमच्या बापाक महिमा देव दीत. सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ.
नीट जर रावणी जाले तर कित्याक ताका खर्चण दिवची. भायर उडोवंक आनी पांवां तळां मस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी तें उपकार ना. तुमी संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या ताळयेर बांदलां तें शहर लिपोवन उरना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायचो दिवटोनेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळो. ते तुमचे बरें करणे पळो आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा देव. देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्तते मोगाच्या भावा भयणीनो, त्याच्या सुवार्थेंत जेजू आमकां आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत वापरच्यो दोन संगती विशयांत कशें आमी उपयोग करता ते आमकां बऱ्या तरेन कळीत आसा. त्या संगती विशयान सांगता. देखून आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां म्हणटा, तुमी पृथ्वीचें मीठ आनी तुमी संवसाराचो उजवाड. ह्यो दोनी संगती आमच्या दिसपट्ट्या जिवानांत बऱ्या तरेन उपयोग करून आमकां ताचो उपयोग कसो म्हणून कळीत आसा. मिठाची विशेशता कितें जावन आसा. मीठ खंयचीय वस्त कुसां नासतना सांबाळटा. देखून पणसाचे गोरे ह्या खोळाक घाल्ले आंबे मिठांत घालून आमी दवरता आनी ह्यो दवरल्यो वस्तू सबार काळा पर्यंत तेंपा पर्यंत आमी वापरता. दुसऱ्यान मीठ खाणाक रूच दिता. मीठ खाणांत चड वा उणें आसल्यार तक्षण आमकां कळीत जाता. देखून रांदपाक सारकें मीठ आसल्यार मात्र तें रांदप रुचीक. मीठ नितळ करता. सबार कडेन आमी नितळ करच्या खातीर मिठाचो उपयोग करता. तशेंच थोडे फावटी मीठ गूण करतात. गाय जाल्यार थोडे फावटी मीठ सरोवन ते गाय गूण करच्याक आमी वापरता. आनी थोडे फावटी मीठ ईट जावं प्रमाणांक या माडयांक ईट जावन आमी वापरता. मिठाचो प्रमाण अदीक गरज ना तरी ताचो प्रभाव उठोवन दिसता. आनी हर एक संगतीक मीठ गरजेचें. मिठाचें अस्तित्वच खरसण जावन आसा. आनी जर मीठ आवडली जालें तर ताचें अस्तित्वच तें होगडयता. खंयच्याय त्या मिठाचो उपकार ना. या काळान तें उडयतात. तेचपरी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी मिठा परी हेरांचेर बरो प्रभाव घालूंक जाय. परिणामकारी व्यक्ती या क्रिस्तांव जावन जियोंक जाय. कशें मीठ हर एका वस्तूक रूच दिता, खाणाक रूच दिता, तेच परी आमी आमच्या उतरांक नेमरिपात एकामेकांक रूच दिवचे तसले व्यक्ती जाय. दुसऱ्यान समी आमकां उजवाड म्हणून उलो करता. उजवाड काळो कोदंडयता. उजवाड मेळा तर वातीन आपणाकच खरगजय पडटा. उजवाड वाडावडीक खारान जाता. उजवाड आसल्यार मात्र थोडीं झाडां वाडटात आनी फळ दिवंक शकतात. सावलेक लायलेल्या झाडांत फळ मेळना आनी काळोखांत आमी कांयच करूंक शकना, सस्पता. देखून उजवाड हर एका व्यक्तीच्या जिवनांत गरजेचो. परस्परा सृष्टीच्या रचणार आमी तुका दिनवासता तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडा आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिबीत असो उंडो जातलो. सस्नाच्या सस्नाक दावाक जय. परस्परा सृष्टीच्या रचणार आमी तुका दिनवासता तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखोवचो वायन आमी तुका भेटयता. दाखवालें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवान जातलो. सस्नाच्या सस्नाक दावाक जय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सपदेदारा देव बापाक मानतात असलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या आतांचें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमचे नेते पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, तुजी भक्ती करून आनी तुका वमता ह्या बलिदानाचेर तुजी दाव दिश्ट घाल.
ह्या बेटोनी तुका म्हणू आणि तिच्या वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडो आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. आमची खालसा उभारूया. आमी ते सर्वेश्वरातै उभारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा प्रभेद बापा सर्पदेदार आणि ससनाच्या देवा सरकारी आणि सरतय आम्ही तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीस आणि आमच्या पायद्यास तुझ्या मगाच्या पुतावर बी मनशाक तुवें रचले. ताचे स्वर बी नव्यान आमकां तुझ्या सारक्याची केले. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुझी सेवा. प्रतिमेर तुका वाखणता कारण मेळलेली तुजी परजा. स्वर्गा रेखा काळजान तुका दिनवासता तुझ्या संत भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूता संगती संतोषान आम्ही निरंतरे तुझी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तुम पवित्र. तुमचं सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हे देणे पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जाऊन ते आमकां आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कस्टमरां सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेव्हा अंगतच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हंतले पियेयात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि ससनी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासा करात. वावरतो सगट परगटूया. सम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्याक आम्ही आत्रेकता. तुझ्या येण्याक आम्ही आत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जिवंतपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडा आणि सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आम्हा समेजता. पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आणि फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा. पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापा. आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा बहिणींची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेत, 「 संची दया कर म्हण आमी मागता. 「 सर्वेस्परा, अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आणि फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा. पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापा. आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय.」 सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आणि फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा.
अंकवार मरी देवाची माय संगती बघेवन जुजे ती सोपती बघेवन धर्मदूता आणि सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. येजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू पवित्रत्वाच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वंदर आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुबंदराच्या ज्ञानान धरून ताणें शिकयिल्लें प्रार्थना सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. परस्पराव सर्वायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान उतरयतलें आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पात कांदले सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय. तुजे ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अपोस्तलां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचे न्हय पूण तुज्या पळय सभेच्या बावरताचे तुजी दाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी येता निराजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. मग सुगुत्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. फळे ही जावन आसा ती देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या ताच्या जिवनांत वांटेली जावंक ताणें आमकां आपयलां आमी सोर सुभागी. मी कुंभाराच्या मागणे सांगता म्हणूया. उगडा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतान करो साजर आसाय म्हणून पाती येता. हांव सर्वस्व प्रासर तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू हे घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसात दितरी आत्मीत रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुज्या थंय संपूर्ण एकवटे जाता. जेजू तुजे तावन केदींगस हांवें वेगळा च्या जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थया. मगाळ बापा तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडांक वखत ताचे वरवीं सोर पथकांतली आमकां सोडय आनी तुजे खुशे प्रमाणे चलोवंक आमकां घटाय दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. संत अंतोनीच्या मनाक नव्यान हे भोवमानादीक भक्ता संत अंतोनी तूं जावन आसाय पलंगन देव कृपेचे. हे भगियनपणाच्या परजोडीक नखेत्रा देवपुताक तुज्या हातांनी घेवचें स्वादीक भाग तुका फावो जाले. तुज्या पदवीदार आदाराचेर बरोवसून आमच्या गरजेन तुजो आदार मागोवंक आमी आयल्या. देवाच्या आशिर्वाद आमकां
पाठाई म्हणून तुझ्या लागी मागता. हे बोब घेऊन संतांतनी भविश्वासाने माई पासे बघता तुझ्या श्रेष्ठ शेगुनी जिने वरवी देवा आणि ताच्या भुरग्यांत आसल्या मावळ मोगा वरवी या संसारात जियेतना तुका शर्याची सकत फावो जाली. गरजा कथांत आसल्या पासत देवान तुका दिल्ली पदवी सलो आणि तांची सेवा करून तुवें कधीच इन्कार केले नाही. निराशी मना बसून जाल्लीं काळजां तुटुल्लीं कुटणां वाड सुकल्ली पर्जा तुवें कधीच पयस दवरूंक नाय. उसांबो दर्यो तम केलाय पिडेस्तांक तुवें भलायकी जडून दिल्याय. बेजाराय बरिल्ल्या मनाक शांती मागून दिली. कश्टान वरांच्या वेळा उलो मारल्ल्यांक तुजी ससाय आनी बुजवण तुवें इन्कार करूंक नाय. देखून तुज्या बळवंत सक्तेर पातयेन म्हज्यो गरजो आनी म्हजी तेसाळां तुका आतां भेटयता. प्रार्थना. हे बोळखा उदारांनी माहिती असे जेजू तुझ्या भगिनी भक्ताक संतांतून एक विचित्र कृपेन तुवें नेटयलाय. पतीने विश्वासाने मागता थंयसर ताच्या मागणी पुण्या वरवीं आमकां लाभतले म्हणून ती बावडता आनी जियांक आमकां कृपा दी. जो जियेता निराश करताय देवा बापा आनी पवित्रात्मा सांगाता ससनाच्या ससनाक आमेन. पिडेस्तांचेर आशीर्वाद. पिडेस्त भाव भयणी खातीर आमी मागया. सोम्याचे नवी आमचो आदार ताणे रस्ता सर्ग आनी संसार सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी बोट तुजे मुखार पावो. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो. तुमचे सवे आसो. प्रार्थना. हे सोम्या कुडीच्या मतीच्या आत्म्याच्या पिडे वरवीं कश्टांच्या तुज्या भाव भयणीचे दिश्ट घाल आनी तुवें तुज्या रुपण्यान आनी सारक्या रसले आत्म्याक नवें बळ आनी सवकासाय दे. अशें कश्टांतल्यान मुक्ती जडून तुज्या मोगान जियोन बेगीनच तांकां बरी भलायकी करो संतोष शांत समाधान मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सगळे आसून तुमकां राखून तुमचे भितर आसून तुमकां सांबाळून तुमच्या मुखल्यान आसून तुमकां वाड दाखोवन तुमच्या फाटल्यान आसून तुमची जतन करूं तुमचे वयर आसून तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रात्मा सांगाता जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमच्यावर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. इतर जायगी तुका जपा आपले मरण सुकांवारा देव सात्र नावान फोडतात कोडा पिडेस बरे जातात. दर्यां सांगलींक तो फर्मयता आंगल्यांक पावल्यांक बेर्यांक पावता. कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हान व्हडांक बुजोवन धाडटा. मुगाळ पुता सोवे आमकां बरे आशिर्वाद दीव आमकां. भगवान स्वच्छ करवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.